परबी दिता आणि पुराय देशभर अयोध्येतले राम मंदिर जाल्या उपरांत व्हडा उत्साहात भारतभर रामनवमी मनयली वता. आयच्या दिसाच्या उत्सवाच्या निमित्तान आज दनपारां सगळी राम जन्माचो उत्सव जालो. आज सांजची पालखी नाटक उत्सव असो पुराय गोंयांत ज्या जाग्यार रामाचें देवूळ आसा आनी रामाचें देवूळ ना सुद्दां जाल्यार प्रत्येक गांवांत रामनवमी उत्सव हो गोंयांत मनयता. आमी जशें म्हणटा की रामराज्य येवपाक जाय, आनंदीत राज्य येवपाक जाय. त्याच धर्तीचेर गोंय सरकारचेंय काम हें रामराज्याच्या धर्तीचेर आनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचेंय कार्य हें रामराज्या हाडपाच्या हाजेरूच सुरू आसा. आयज रामनवमीच्यो परत एकदा हांव समेस्त गोंयकारांक आनी देशवासियांक रामनवमीच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी प्रभू रामचंद्राच्या कृपेन हेंच रामराज्य अशाच पद्दतीन चलत उरचें अशी हांव भावना व्यक्त करता. देव बरें. रामनवमी आणि जशें आमच्या अयोध्येक रामनवमीचं देवूळ बांदल्या उपरांत लोकांनी दर्शन घेवपाक आनी लोकांनी उमेद प्रगटल्या. तेच्या बरोबर आयज सबंद देशाक मोठ्या प्रमाणात करता आणि गोंयांत आमच्या स्पेशली कोलवाळ गांवांत राम मंदिर जालें. हे जवळ जवळ 85 वर्सां पयलींचें देवूळ. प्राचीन काळचें म्हाज्या हेज्या प्रमाणे आमच्या जाणटे सांगल्या प्रमाणे गोंयांत हें पयलें देवूळ आनी ज्या जाणट्यांनी ज्या उद्देशान रामराज्य येवचें म्हण केल्लें. रामाचो जल्मदिसा म्हणजेच वायट शक्तीची नश्ट करप आनी बऱ्या पैकी बरे लोकांक एक बरें साम्राज्य घडोवपाक राज्य चलोवपाक हे दीस येवचे म्हणून तेंच्यांनी तेंचो जल्म जालो आनी त्या जल्मा पासून आमी केन्नाय पळयता की म्हणटा आसतना रामराज्य म्हणजेच ते जे राज्य चलोवपाचें तेजे प्रिंसिपल आनी तेंचो अनुभव आनी जे तेंच्यांनी आपल्या जिवनात जे भोगलां हे सगळें आमकां घे सारकें आहा. हे सगळें घेतलें जाल्यार खरेंच आमी रामाच्या हितून आमी वयना. त्या खातीर सदांच किर्तनकारूय सांगतात हो जप श्री राम जय राम हो सदांच आमच्या तोंडान आसूंक जाय, उठता बसता आसूंक जाय, जेणे करून एक आमचे प्रत्येक भुरगो एक सक्षम नागरीक जावपाक जाय आनी प्रत्येकाक बऱ्या पैकी जीवन गावूंक जाय आनी तेज्या आत्माक बरी शांती आनी तांकां आत्मा फ्री असो कैलासवासी वचपाक जाय. तर जेन्ना रामाचे सदांच याद करतले करणेन वतले तेन्ना तुमचें म्हणूंक शकता. आनी हे कोलवाळे राम मंदिरान म्हाका दिसता हजारांनी लोक दर्शन घेता. सबंद बार्देस तालुक्यात किंवा सबंद वाठारांतसून लोक घेता. जेणे करून म्हाका दिसता रातची 11-12 पासून लायन आसतली. की देवान हांव देवाचे प्रार्थना करता की लोकांक बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी तेची इच्छा आकांक्षा पूर्ण